800च्या मार्जिनान आमी लीड करता सध्या आनी ऑफिशियल फिगर्स तुमकां दितले. खंय तरी आमी BJP पार्टी महेश्वर गोवेकर हो जिखलेलो आसा आनी बऱ्या मार्जिनान जिखलेलो आसा. फर्स्ट टायम एक 5,000चा आंकडो प्लस जाल्लो आसा आनी बऱ्या भाशेन प्रत्येक वोटराक आमी मनांतल्यान थँक्यू म्हणून करता. शिवोयचे आमचे जे प्रत्येक वोटर आनी कामुर्लेचे स्पेशली आमचें जें काम BJP गव्हर्मेंटान जें काम करीत आसा, जशें आमचो सीएमान जो आमकां एक प्लॅटफॉर्म दिवन आमकां जे दवरलेलें आसा तें काम आमचो कॅन्डिडेट बऱ्या भाशेन फुडें व्हरतलो. मोस्ट इम्पॉर्टंटली आमच्या आमदारान आमकां खूब खूब सपोर्ट केला. लास्टाक तिजो बेश्टे जाता दोनूय सिटां हाडपाचें, तर सेकंड आमच्या अंडीचे रावपाचें आसा आनी होपफूल आसा आमी तेवूय जिखतले. सादारणशे 1,700ची जी लीड मेळ्ळ्या हेचें कारण कितें आसूं शकता इतकी लीड मेळपाक? आनी दुसरो म्हत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार काँग्रेसूय आहले पूण RGB खंय तरी वयर सरल्या, एक 3,500 क्रॉस केलेलो आहे. कितें फरकूय आसलो तरी RGB वयर सरपाक हें कारण कितें जावं शकता? त्यांच्या परस खंय तरी म्हाका दिसता आमची BJPची वोटींग वाडलेली आसा. BJPन सुद्दां तो आंकडो क्रॉस केल्लो आसा. 4 सरपंच 4 पंचायती आमी वांगडा आसल्यो. सो डेफिनेटली आमकां विक्ट्री निश्चित आसलीच आमची आनी खंय ना खंय RGन सुद्दां आपलें काम दितलेलें आसा. पूण म्हाका दिसता तेंच्या परस आमची वोटींग वाडल्या, BJPची वोटींग वाडल्या. सो आमी त्या पर्सपेक्टिव्हान आमचे जे कार्यकर्ते आसले प्रत्येक कार्यकर्ते सपोर्टरांक तशें काम केलां म्हणून हो रिजल्ट आमकां मेळ्ळो. ह्या क्षणान तुमी कितें सांगूंक सोदतात जे तुमचे मतदार बंधू आसा ज्यांच्यांनी वोटींग केलें तुमकां भरघोस अशें? आमी मनांतल्यान इतलें सांगूंक सोदता की रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव म्हणटा जिखला म्हणून न्हू, आमकां लोकांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आसा आनी जेन्ना जिखता तेन्ना पांय मातशे आमी जमनीर दवरपा जाय आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन काम जे आमची पार्टी करता ते आमचे आतां ZP उमेदवार महेश्वर गोवेकर हे काम बऱ्या भशेन फुडें व्हरता. आमी ते कशें लोकांनी तुमचो विश्वास दवरून तुका जिखून हाडलेलो आसा. पांय जमनीर दवरून आमकां फुडें काम करपा जाय आनी बऱ्या भशेन लोकांचे एक्सपेक्टेशनाक आमी रावन तें काम आमकां फुडें व्हरपा जाय. चोपडेकर बाबा सध्या तुमी शिवोरचे मंडळ अध्यक्ष आसा, कितें दिसता तुमकां आनीक नवीन कितें कामां जावपाक जाय जे आतां ZP माध्यमांतसून? डेफिनेटली जावपा जाय. कित्याक असो आमी आतां आमच्या आमदारा कडेन बसतली, आमदार आमचो प्रपोजल फुडें पार्टी कडेन दवरतलो. कारण ZPचो फंड आसा पळय खंय तरी वाडोवन तरी दिवपा जाय. नाजाल्यार आमचे बाकीचे जे डिपार्टमेंट्स आसा पळय ते एडिशनल जे कितें आसा पळय ते रिस्पॉन्सिबिलिटी मातशें दिवपाक जाय ZPचेर. कित्याक कारण मागीर ते त्या बाबतींत मागीर तांकांय मातशें तें काम करपा आनी उमेद येता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.